सगळ्या तुमकां येवकार दिता ह्या पत्रकार परिशदेक. आमचे कडेन एनवायरमेंट सेलाचो आमचो चीफ गोंयचो विकास भगत आनीक बाब दत्ता वेळीप हे आमचे बरोबर आसा. आतां ताणें गेल्ल्या निवडणुकेच्या पुर्वी गोवा फॉरवर्ड पक्षा प्रवेश केल्लो आनी ताज्या प्रवेशान आमकां एक जी कांय लोकसभेच्या निवडणुके भितर आमचो बरो परफॉर्मन्स जावपाक शकलो इंडिया अलायन्साचो, तातूंत भितर दत्ताचोय बी मोठो सहभाग आसा. आतां रिवॅम्प जेन्ना जातली आमचें ऑर्गनायजेशन तेन्ना दत्ता डेफिनेटली हांगा काणकोणा भितर ताका एक जबाबदारी मेळटली. आज आमी खास करून ही पत्रकार परिशद घेतला इतल्या खातीर की आमच्या पक्षाचे प्रमुख गोवा फॉरवर्ड पक्षाचे अध्यक्ष आनी फातोर्डेचे आमदार विजय सरदेसाय हे शेनवार 29 तारखेक काणकोणा भितर येतले आनी काणकोणच्या लोकांची गाराणी आयकतले. म्हाका खबर ना बाकी कोण करता काय कितें, पण आमचे पक्षाचे एक प्रमुख एक हें उरता की प्रत्येक असेंब्ली सेशनाच्या पयलें आमचो अध्यक्ष आनी आमचे कांय ऑफिस बेअरर वेगवेगळ्या भागांनी वचून लोकांची गाराणी आयकून घेतात, लोकांचे कागाळी आयकून घेतात, प्रश्न आयकून घेतात आनी विधानसभेक तांकां आवाज दितात. विधानसभेक हे विशय रेज करतात आनी जाका लागून कांय कडेन ह्या प्रश्नाचेर आमकां हे प्रश्न सुटावे जावपाचें आश्वासन मेळ्ळां ऑर कांय प्रश्न मार्गी लागलात. आतां काणकोण सारक्या वाठारा भितर गावणे डॅमाचो प्रश्न आसा, आमच्या हेल्थ सेंटराचो प्रश्न परतो परतो येता, लायटीचो प्रश्न पळय आज आमकां लायट नासतना हांगा पत्रकार परिशद घेवची पडटा. सो लायट ही मेजर काणकोण ट्युरिजम तालुका आसून सुद्दां काणकोणा भितर लायटीचो आपालिपावो भरपूर चल्ला. सो अशे भरपूर प्रश्न आसात जांकां वाट करून दिवपाक जाय. सो म्हाका दिसता की त्या दृश्टीन आमचो अध्यक्ष मुद्दाम लोकांची गाराणी आयकुपाक येतात. शेनवार 29 तारखेक सकाळ फुडें 10:30 वरांचेर 10:30 ते 12:30 ह्या काळा भितर अध्यक्ष आमचो ह्या कचेरी भितर गोवा फॉरवर्डाच्या अवेलेबल आसतलो लोकां खातीर. आमी काणकोणच्या सगळ्या लोकां कडेन मागतात बारींग पार्टी हें की तुमी मुद्दम येयात. तुमच्या कांय बीजेपीक चडसो आवाज ना आतां, कित्याक बीजेपीचो आमदार आहा तो स्पिकर आहा, सो तो काणकोणचे प्रश्न ज्वलंतपणान मांडूंक शकना, स्पिकर एसेंब्ली उलोवपाक शकना, सो स्पिकराक कांय प्रश्न मांडपाक शकना. सो बीजेपी वाल्याचेय जरी प्रश्न आसले जर जाय जाल्यार तांणी बी येवचे ह्या मिटिंगेक, ह्या आमचे कडेन प्रश्न मांडपा खातीर आनी तुमचे प्रश्न जे आसात ते हांगा आमच्या पक्षाध्यक्षा कडेन दिवचे, जो एसेंब्ली भितर जाता तितले आनी जमता तशें हे प्रश्नाक वाचा एसेंब्ली भितर फोडटलो. सो ही आमची कळकळीची विनंती सगळ्या काणकोणकारां खातीर, जनरल काणकोणकारां खातीर आसा. सरान सगळें सांगलें आसा बरोबर. 9:30 वरांचेर आमचे अध्यक्ष, पार्टीचे अध्यक्ष भोवमानेस्त विजय सरदेसाय येतले आनी विठ्ठल रखुमाई वारकरी मंडळ हें वर्सान वर्स हांगा वता, पंढरपुराक चलत वता, तांचें सुरवात करपाना त्या वेळाचेर तो थंय पावतलो. ताजे उपरांत 10:30 वरांचेर आमच्या ऑफिसान आसतलो, 10:30 ते 12:30 मेरेन तो आसतलो. म्हजी सगळ्या काणकोणकारां कडेन नमळायेन मागणी आसा, खुबशे प्रश्न तुमी आमकां फोनाचेर सांगतात, खुबशे प्रश्न तुमी आमकां सांगतात ते अध्यक्षा मेरेन पावयात म्हणून. आयज अध्यक्ष काणकोणा येता, काणकोणा येतना ह्या ऑफिसान, आमच्या ऑफिसान तो जवळ जवळ 2 तास आसतलो. तुमचे खंयचेय जरी प्रश्न आसात ते प्रश्न तुमी आमच्या अध्यक्षा कडेन मांडचे, मागीर ते एग्रीकल्चरा रिलेटेड आसत, हेल्थाच्या रिलेटेड आसत, मागीर एनवायरमेंटा रिलेटेड, खंयच्याय रिलेटेड प्रश्न आसात ते तुमी मांडचे. तशें सरान सांगलें तशें स्पिकर आमचो आमदार स्पिकर जाल्ल्या कारणान तो विधानसभेक प्रश्न मांडपाक शकना. हें फक्त आतांच गेल्ल्या विधानसभेच्या वेळाचेरूय बी आमच्या अध्यक्षान ही सुरवात केल्ली. ताचे पयलीं बी कांय लोक काणकोणच्यान वचून मडगांव ताका मेळ्ळे, त्या वेळाचेरूय ताणें मांडलें. सतत 3 एसेंब्ली सेशनाक तो काणकोणचे प्रामुख्यान प्रश्न मांडत आसा आनी आतां आतां ही सुरवात मातशी आमी मोठी केला. ताकाच म्हणलें तूं काणकोणा यो, लोकांक आनी मडगांव वचपाची गरज ना म्हणून ताका 29 तारखेक आमी दीस ठरयल्लो आसा. 10:30 ते 12:30 मेरेन तो ह्या ऑफिसांत आसतलो. तुमचे खंयचेय जरी प्रश्न आसात जाल्यार तुमी मुद्दाम ऑफिसांत येवन ते आमच्या अध्यक्षा मेरेन पावोवचे. तांणी तांणी ज्वलंत प्रश्नाचेर जो आवाज उलयला आमकां खबर आसा, ताजो कितें इफेक्ट जालो मागीर बरो ना पॉझिटिव्ह कितें तातूंतल्यान ना? इनफॅक्ट हांवें सांगलां की गेल्ले खेपे जेन्ना आयिल्लो कांय प्रश्न ताणें रेज केल्ले पळय ते एसेंब्ली भितर रेज केले आनी तांकां सांगलें की सरकारान उत्तर दिलें. कांय प्रमाणात पूण हेल्थाचो विशय ताजे अजून पर्यंत उत्तर मेळूना आमकां. सो काय सरकाराक ह्या हे इतले भेड्डे जाल्ले आसा की तांकां परतून परतून जागोवचें पडटा आनी आमकां दिसता की एकदां सांगून जायना, दोनदां सांगून जायना जाल्यार तिसरे खेपे सांगपाचें. आनी आमचें एक आसा की आतां ह्या खेपेक जर एसेंब्ली हे विशय काडून जर आमकां समाधानकारक उत्तर मेळना आनी समाधानकारक ह्या प्रश्नाचें जर निराकरण जायना जर जायत जाल्यार डेफिनेटली आमचे मनांत तिसरो पर्याय उरता म्हणटा तो आंदोलनाचो. आमी आंदोलन करता सामकें, आमी आंदोलनां मुरिल्ली मनीस. सो साम दाम दंड भेद असे 4 प्रकार जशे आसता पळय तशें आमी पयलें सरकाराक सांगून पळयलें. पेपरांनी तुमी सगळे प्रश्न हाडिल्ले आसात. सो सरकार म्हणटा जर सामकें जागरूक उरलें जाल्यार पेपराचेर येतगीरच तांणी न्यूजपेपराचेर येतगीर रिएक्ट जावपा जाय आनी काम करपा जाय. तें जायना म्हण आतां एसेंब्ली वतले हे प्रश्न. असेंब्ली येवनय बी जायना जर जायत जाल्यार मागीर तिसरो मार्ग आमकां पत्करचो पडटलो सामको.